नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयता आनी आयज न्ही आमी कितें करुया हें आसा पळय ओपल पसा गऱ्याचो जॅक फ्रुट्स तेजे गरे आसता पळय तेजो आनी हो रसाळ फणस ते गरे हांवें काडून मिक्सरार वांटून पळय फ्रिजान दवरलेलो आनी हेची न्ही हांव तुमकां बरी भाकरी बरी टेस्टीक सारकी कशी करता ती तुमकां दाखयता. आतां हो पल्प घेतला न्ही तातूंत आतां इनग्रेडियंट घालपाक जाय ते कितें कितें घालपाक जाय ते सांगता. आतां हो रवो आसा, मीठ आनी सोय इतलेंच घालपाचे. शेंगदाणे आसा पळय ते ऑप्शनल, तुमकां जाय जर घालपाचे ना जर घालपाचे ना. हे आतां हांव भाजतले आनी भितर घालतले. हे सोय आसा पळय ती घालप आनी गोड घालप इल्लेशें. आतां हातूंत न्ही उदक घालप ना. हे आतां पातळ कसो आसा पळय असो आसा पातळूच कसो आसा न्ही तितले सुको जायसर न्ही रवो घालप. कितको आपल्याक लागता तो पळोवप आनी गोड घालप. आनी हे बरें मिक्स करप. पळया आतां इतलो रवो पळय असो मिक्स केलो पळय अशें जावपाक जाय ते आनी हातीनूच करचें पडटा पळय. आतां हे न्ही एक वर दवरपाचें हे पळय इतलो रवो उरलो आनी हितून आतां मीठ घालपाचें. पयलीं मीठ घालूंक जायना कित्याक कितलें जाता तें कळना न्ही आपल्याक. आतां कितले क्वॉन्टिटी जाले त्या प्रमाणे मीठ घालूंक गावता. आतां हे पळय हितून मीठ घालूया आनी हेची हांव तुमकां बऱ्या पैकी गऱ्याची भाकरी तव्यार कशी करता ती तुमकां दाखयता. आतां हे बरें मिक्स करुया आनी एक वर अशेंच धांपून दवरुया. हे पळया हेका न्ही एक वर जालें आतां आनी हातूंत न्ही शेंगदाणे घातले आं भाजून. हे पळय हे पळय बरें जालें पळयलें अशें जावपाक जाय ते. आनी हे आतां भाजपाचे तव्यार तेका लागून ते तेल घेवप ना तूप घेवप आनी हें बेश्टें उदक घेतलां हाताक लावपाक. पळय तवो आमी दवरला गॅसीर तो तापला. आतां मातशें तूप सोडूया पयलीं. अशें घालपाचें आनी तें हातीक चिकचिकीत लागता फुडें धुकलना आमी एक एकदां न्ही तेका लागून हें उदक आसता पळय भितर बेश्टो हात घालपाचो आनी अशें कापपाचें. आनी अशी पातळूच बरी लागता आनी अशीच न्ही दाट करूं येता. आतां तें हांवें केलां पळय साहित्य एकीकडेन सगळें मिक्स केलां पळय तितलें पीठ एकीकडेन करून सुद्दां घालूं येता. म्हणजे दाट सारकी तवो भर म्हणजे तव्याची बॉर्डर आसता पळय तितले तेका टायम खूब लागता. एका टायम लागना चड आनी वयर मातशें तूप सोडपाचें अशें. पळय आनी हें न्ही आतां धांपून दवरपाचें आनी बारीक घेशीरूच करप ही. बारीक घेशीर न्हू बरी जाता भाजून बरी येता. अशीच भाजून दवरपाची आनी मागीर भाजली की दाखयता. पळया हिका आतां सारकी 5 मिनटां जाली. आतां आमी ती परतुया. हे पळय अशी जाता बरी कलर पळया बरो आयलो न्ही. अशी आतां परत धांपून दवरुया तिका. आतां ही जाली परतीली पळया आनी रेडी टू सर्व करता तुमकां.
हे पळया आता तुमका रेडी टू सर्व केल्या गऱ्याची भाकरी. आमी एका गऱ्याची भाकरी म्हणता आणि ह्याच पद्धतीने धोणस करता. पण ते न्हू मातशे जाड आसता आणि मोव भितर आसता. भुरगीं मागीर ती मोव बीन आसलेले चडशे खावपाक करिना. असले भुरग्यांक करून दीत न्हू आवडीन एकदांच सोपयतली खावंक अशें खातली आवडीन. आनी इतले रुचीक जाला हे मुद्दाम हांव सांगता म्हणून न्ही तुमगेर जर आतां गरें आसा जर मुद्दामूच तुमी करून अशें पळया. आनी त्याच बरोबर म्हाका लायक करा, शेयर करा, सबस्क्रायब करा, कॉमेंट्स मातशे यादीन करा आनी बेल वाजया. आनी आतां तुमी तुमचो टायम काडून म्हजो व्हिडियो पळयता न्ही ताका लागून आतां पळयता आनी मागीर पळयता तेंकां हांव मना पासून सांगता देव बरें करूं.